भुरग्यांचेर आपलो हात दवरून जेजून मागणे करचे खातीर सुपुल्ल्या भुरग्यांक लोकांनी ताची सरशी हाडली. शीस तांकां बोबाट करूंक लागले, पूण जेजून तांकां सांगलें, भुरग्यांक म्हजी सरशी येवंक दियात, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गींचें राज असल्याचेंच. मागीर तांचेर आपले हात दवरले आनी थंयचो भायर सरून आपले वाटेन गेलो. पण जेजू देव भुरग्यांचो मोग करता आनी त्या पासून आमी भुरग्यांक जेजूशी व्हरूंक जाय, कित्याक जेजू तांचे मागणें आयकता. हे भुरग्यां सगळें कसलेंच भासकोलपण ना, कसलेंच वायट ना, कसलेंच पातक ना. मस्ती करतात खरी, पूण तांच्या मनान कांयच वायट आसना, राग आसना. म्हणटच भुरग्यांक आमी जेजूशी व्हरया. हांगा थंय वचचे सुवातेर जेजूशी व्हर आनी जेजूचो आशिर्वाद तांकां घेवन यो. यान्निकाशी आमी वता, होच बापाचे आनी पुताचे आनी पुतात्म्याचे आशिर्वाद यान्नीक भुरग्यांक दिता. म्हणटच बाबड्यानो, आमी आमच्या भुरग्यांक केन्नाच वायट देख दिवचे न्हय, तांकां वायट करचें न्हय, पूण जेजूशी व्हरया आनी जेजू तांकां आशिर्वादान बोगतलो. कित्याक जेजूक जाय आमी भुरग्यां भाशेन जालें न्ही, सादी आमचें जिवीत बापाच्या हातान घाल. जशें परी एक भुरगें आपलें जिवीत आवय बापायच्या हातान घालता, तेच परी आमी आमचें जिवीत बापाच्या हातान घालुया, भुरग्यांक मोग दिवया.